आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो रिजन म्हटल्यार काल जो थिवी पिर्ना हांगासर GST उत्सव केल्लो BJPन, तितून आमचो आमदार निळकंठ हळर्णकर ते एक्सप्लेनेशन करपाक भोंवतालो. थंयसर जेन्ना आमचे भुरगे गेले आनी आमदाराक क्वेश्चन केले तेन्ना तेंच्यांनी व्हडल्यान आपली घोशणाबाजी करपाक स्टार्ट केली आनी आमदार मिनिस्टर मिस्टर निळकंठ हळर्णकर हेणी तेजे आन्सर दिवच्या पयलीं तो थंयसून गेलो. आनी आयज आमच्या वांगडा आमचे पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब आहा, ते तुमकां हेंचेर ब्रीफ करतले आनी थंय एग्जॅक्ट कितें जालें तें सांगतले. हेंच्यांनी तेन्ना कालूच ताका प्रेस घेवन सांगलेलें की आमी तुमच्या वांगडा GST उत्सव सेलिब्रेट करतले. आनी तेन्ना थंय गेले आनी थंय तांकां क्वेश्चन केले, जाल्यार क्वेश्चनाचे आन्सर नासले आनी ते थंयसून गेले. आनी तेच एक्सप्लेनेशन करपाक आयज ही प्रेस आपयल्या. बाब मनोज परब तुमकां हेजेर कितें आहा तें फुडलें सांगतलो. तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या तेचें कारण सुबोधान ऑलरेडी सांगलेलेंच आहा. काल जेन्ना GST उत्सव सेलिब्रेट करपाक निळकंठ हळर्णकर पिर्ना पावलो तेन्ना तेच्या पयलीं आमकां सकाळीं मेसेज येयली आमच्या विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीच्या ग्रुपान, भितर हांवूय आसा, सरपंचाची, की आमदार येवपाचो आसा 5:00, तुमी सगळ्यांनी हजर रावचें म्हणून. त्या प्रमाणे हांव थंय एज अ VDC मेंबर हजर रावलो. पूण अशें जालें की निळकंठ हळर्णकर जे काम तेका तेच्या पार्टीन दिल्लें, GSTचे जे कितें तेंच्या रितीन तेंच्या तरेन जे बेनिफीट जाला ते म्हणटा, ते बेनिफीट सांगपाक म्हणून शॉपांचेर तेका भोंवपाक लायल्लो. पूण हो पॅम्पलेटां दिवन धांवपाक लागलो. हो थंय कोणाकूच खंयच्याच शॉपाचेर तेणी GSTचे बेनिफीट सांगूंक ना. हो थंय पॅम्पलेटां दिवन धांवलो. 10 मिनटान तेणी ऑलमोस्ट 15 ते 20 शॉपां कवर केली, जे एका शॉपाचेर अर्दो मिनीट पासून तो रावंक ना. आनी तो धांवन ते कंप्लीट करपाक सोदतालो. तेन्ना आमी तेका प्रश्न केले. आमी तेका इतलेच विचारले की तूं आमच्या ग्रामसभेक पिर्नाच्या कित्याक येवंक ना, जाल्यार तेच्या कडेन थंयचे आन्सर नासले. आमी तेच्या कडेन फक्त 2 मिनटां मागलेली, पूण तेणी ती 2 मिनटां दिवंक ना. पूण थंयच्यान पळोवन तेणी आपल्या ऑफिसान प्रेस कॉन्फरन्स आपयली आनी तेणे थोडे आपले पॉयंट्स मांडले. रातीच न्हू तर परती सकाळीं तेणी तेका जॅम पडोंक ना म्हणून सकाळीं परत तेणी प्रेस कॉन्फरन्स आपयली. परते तेका कितें तरी सांगूनचें दिसलें आनीक तेणी 2 पॉयंट एड केले. परती तेणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. आमी जेन्ना तुका पिर्ना गांवांत तूं येयल्लो तेन्ना हांवूय पिर्ना गांवचो ग्रामस्थ आनी थिवी मतदारसंघाचो वोटर ह्या नात्यान हांव तुका जेन्ना प्रश्न विचारतलो तेन्ना थंय 2 मिनटां रावन तुवें उत्तर दिवपाक जाय आसलें. ती उत्तरां तुवें भियोन तुज्या कॅबिनान तुज्या ऑफिसान वचोन राती आनी सकाळीं तुवें घेतली. आतां जेन्ना निळकंठ हळर्णकरान काल GST उत्सव केलो, भितर पयले सोतेर पिर्ना गांवांत पयले फावट खंयचो तरी MLA गांवांत भोंवपाक पुलीस घेवन येयलो. ही सगळ्यान व्हडली लजेची गजाल आसा. जे पिर्ना गांवचे लोक हे टेररिस्ट, हे गुंडा, हे माफिया, हो म्हाजो प्रश्न आसा निळकंठ हळर्णकराक. पिर्ना गांवच्या लोकांक, पिर्नाच्या शॉपकारांक तूं कित्याक इतलो भियालो की तुवें पुलीस घेवन येयलो? तूं त्या गांवचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, तुवें तुजे कार्यकर्ता कोण आसा तांकां घेवन तूं यो, तुजो उत्सव कर आसलो. हेतून पुलिसांक भितर तुवें कित्याक हाडलें? हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की तूं भियाल्लो आसा, शॉपवाल्यांक भियाल्लो आसा, ग्रामस्थांक भियाल्लो आहा आनी पुलिसांक उबें करून शॉपवाल्यांची तोंडां तुवें बंद केल्लीं आसा. शॉपवाल्यांक भयाचें वातावरण तुवें निर्माण केल्लें आसा आनी तुवें दाखयलां की तुमी जर आवाज काडशात जाल्यार अशेंच आमी पुलीस हाडटले. आनी पिर्नाकारांक एक गुलामगिरीन आसलेल्याची जाणीव तुवें करून दिल्ली आसा. म्हणजे आपूण राजा आनी पिर्नाचे लोक हे गुलाम, हे तुवें काल मेसेज दिला. जशें आमी तुका काल सांगलेलें पयलींच की तुज्या वांगडा आमी GST उत्सव सेलिब्रेट करतले आनी दसरोय एडवान्स करतले, ती आमी आमची प्रॉमिस दवरली. आमी तुज्या वांगडा GST उत्सवूय तुजो सेलिब्रेट केलो आनी आमी तुज्या वांगडा एडवान्स दसरोय सेलिब्रेट केलो. आतां तुवें जे काल पॉयंट मांडले ते एक पॉयंट आमी तुज्या वांगडा तुजे कितें आसा तेका उत्तर दिता.
आमकां तुज्याय कडल्यान परती उत्तर जाय. कित्याक तूं काय रस्त्याचेर जेन्ना मेळटा गांवांत येता तेन्ना काय तूं उत्तर दिवचो ना, तेन्ना तूं पोटलो तुज्या ऑफिसान बस आनी तूं उत्तर दी म्हाका हेचेर. पयले स्वतेर तूं म्हाका विचार, तुवें सांगलें की ग्राम सभेक येवपाक एका आमदाराक रायट नासता म्हणून, आनी तुवें सांगलें की मनोजान ग्राम सभेचें पुस्तक वाचचें, ग्राम पंचायत एक्ट वाचचो म्हणून. हांव निळकंठाक सांगपाक सोदतां, आजून मेरेन गोंयच्या हिस्ट्रीन खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन करूंक ना तसो पंचायत अफेर्स कमिटी ही आमच्या पार्टीची आसा. आमच्या पार्टीचो स्वतंत्र एक मॉड्यूल आमी काडला भुरग्यांक ट्रेन करपाक, आनी आमचो बाब अजय खोलकर भुरग्यांक ग्राम पंचायतीचेर कितें उलोवपाचें सेक्शन वायज तांकां ट्रेनिंग दिता. हें आजून मेरेन गोंयच्या हिस्ट्रीन केन्नाच जावंक ना. सो तुवें आमकां पंचायत राज एक्टान कितें बरयलां हें शिकोवपाची गरज ना. दुसरें म्हटल्यार तुजे कलीग, आतां तूं कितलीं वर्सां 3 वर्सां म्हणटा, 3 फावट म्हणटा तूं आमदार जालो, तुका इतलेंच सांगता हेचे इतले फावट तूं आतां पळयता जाल्यार कितलेशेच आमदार आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसऱ्या दुसऱ्या ग्राम पंचायतींनी ग्राम सभेक वचोन लोकां वांगडा विशय डिस्कस करता. गांवांत केन्ना मेजर इश्यू जाता तेन्ना लोक ग्राम सभेन पंचायत मिनिस्टराक नाजाल्यार MLAक इन्वायट करता आनी MLA त्या पंचायतींनी वयतात आनी ग्राम सभेक अटेंड करता आनी आपले कितें व्ह्यूज आसा ते मांडटा. आमकांय खबर आसा की जेन्ना ग्राम सभा जाता तेन्ना फक्त लोकलाकूच थंय उलोवपाक मेळटा, पूण जेन्ना तुका स्पेशल पंचायतीचें इन्विटेशन आसता खंयच्याय स्पिकराक स्पेशल इन्विटेशन जेन्ना पंचायत दिता तेन्ना ताका थंय येवन उलोवपाक आपलो प्रश्न मांडपाक फूल रायट आसता. जशें MLAक आपयता तशें ZP मेंबरांकूय आपयतात आनी कितल्याशाच ZP मेंबरांनी अशें ग्रामसभा अटेंड केल्ले आसा. हे निळकंठ हलर्णकरान पयलीं हेची नोंद घेवची जे ताका खबर ना. आमी तूं विचारता की आपूण ग्राम सभेक येवन करतलो कितें, आमी तुका ग्राम सभेक कित्याक आपयताले. ग्राम सभेक तुका इतल्याक लागून आमी आपयताले की आमच्या गांवांत जे डेव्हलपमेंटल प्लॅन्स जाता नाजाल्यार आमच्या गांवाचेर आयज जे संकट येयलां ते डिस्कस करपाक आमकां तूं ग्राम सभेन जाय आसलो. हें आतांच न्हू, म्हाका दिसता 2020च्यान आमी डिमांड करीत आसा की MLA ग्राम सभेन येवचो, पंचायतीन येवचो आनी गांवाच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल तेणें डिस्कशन करचें. हो विशय तर आतां जाला, जो शॉपां मोडपाचो, शॉपांचे नोटीसी काडपाचो, रोड वायडनिंगाचो विशय तर नवीन आसा. पूण हेच्या पयलींच्यान आमी तुका डिमांड करता पूण तूं येवंक ना. तुवें भितर तुज्या हितून हें सांगलें की VDCची कमिटी आसता म्हणून. VDC कमिटी आसता तेंच्यान ते आपल्या कडेन हाडटाना प्रपोजल दिता. हांवूय त्या VDC कमिटीन आसा. आमी VDC कमिटीन रेजोल्युशन घेतलेलें आसा की आमदार आमकां जाय, आमच्या गांवचो जो डेव्हलपमेंट जाता तो डेव्हलपमेंट प्लॅन जो जाता तितून सगळ्यान इम्पॉर्टंट पार्ट आसता तो म्हणल्यार बजेट, फायनान्सीस आनी बिंग आमदार ह्या MLAक 2.5 कोटीचो फंड वर्साक मेळटा जो तेणी प्रत्येक ग्रामपंचायतीन मोडपाक जाय, डेव्हलपमेंटल कामां करपाक जाय. सो आमच्या पिर्णा गांवांत तेणी कितें कामां केल्या आजून मेरेन गेल्या 3-3.5 वर्सांक हें आमकां कळपाक जाय आसलें आनी तो फुडें कितें करपाचो आसा आनी आमच्या पंचायतीक कितें जाय, आमच्या VDC कमिटीक कितें जाय, ग्राम सभेक कितें जाय हें सगळें मांडपाक आमकां आमदार थंय जाय आसलो. पूण हो आमदार भियोन येवंक ना. कित्याक हेणी सारकी कामां करूंक ना, हेणी गांवांक जस्टीस दिवंक ना, हेणी गांवांतल्या लोकांचें आयकोंक ना आनी आपणाक जाय थंय तेणी पयशे घातलेले आसा. आतां ते पयशे घातला ना, सारके घातला ना कितें हेची चवकशी आमी फुडल्या हेका करतले. आमी हक्कान तुका आपयताले की तूं एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी हो सरकार आमच्या टॅक्स पेयरांचो पयसो 2.5 कोटी तुका वर्साक दिता आनी तूं एक मिनिस्टर जावन आसा. सो आमच्या गांवचें कितें तरी कल्याण जातलें, डेव्हलपमेंट जातलें म्हणून तुका आमी आपयताले पूण तूं थंय फेल जालो. आतां तूं म्हणटा की ग्राम सभेक तुका येवपाक मेळना नाल्यार रायट ना, जाल्यार जेन्ना आमी रेजोल्युशन घेतलें तेन्ना तुमचीच BJPची थंय पंचायत आसा. तुमचोच BJPचो MP सदानंद शेट तानावडे, तेचो भाव संदीप तानावडे हो सरपंच आसा. फूल प्रॉपर BJPची पंचायत, ट्रिपल इंजीन, चौपल इंजीन, सगळ्या तरेचें इंजीन तुमचें. जाल्यार तुमच्या सरपंचान, BJPच्या सरपंचान जर
आमी जी मागणी करता तू ग्रामसभेन जाय रॉंग असले जाल्यार तुज्या सरपंचान तुमच्या बीजेपीच्या सरपंचान तुका लेटर कित्याक केलें तेणे आमकां तेन्नाच सांगपाक जाय आसलें की हो कायद्यान बसना आमदार हांगा येवपाक शकना. सेक्रेटरी आनी सरपंचान ते रेजोल्युशन आमचे ग्रामपंचायतीन ग्रामसभेक पास करून VDCच्याय मिटिंगेक पास करून तुमकां इन्विटेशन तुका एक लेटर कित्याक केलें हें एक ते लेटर आसा. 3 तारखेक तेका 3/5 म्हणजे 3 मेक तेका लेटर धाडलेले. हे लेटर निळकंठाक ग्रामपंचायतीच्यान गेल्ले आसा आनी हें आसतना पासून तो येवंक ना. तेणी रिजन सिंपल सांगलें. तेणी सरपंचाक रिजन सांगलें की आपणाक येवपाचें ना लोक आपणाक प्रश्न विचारतले म्हणून आनी म्हणून भियोन हो येवंक ना. आतां निळकंठान आमकां आन्सर दिवपाची गरज आसा नाल्यार सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक प्रश्न विचारपाक जाय की हें लेटर तेंच्यांनी कशें काडलें. हे लेटरान क्लियर कट बरयला होल्डिंग स्पेशल ग्राम सभा विलेज पंचायत पिर्णा टू MLA Nilkant Alankar. This is to inform you that in last Gram Sabha meeting held on 27/04/2025 I adopted a resolution by the Gram Sabha members to request to hold a special Gram Sabha meeting with Honorable MLA of Thivim constituency. In this connection, Panchayat request to give us date and time so Panchayat can make arrangement and inform villagers of special Gram Sabha. Hoping you will consider request village Panchayat. एक बीजेपीचीच पंचायत बीजेपीचोच सरपंच बीजेपीच्याच मिनिस्टराक बीजेपीच्याच MLAक एक लेटर करता आनी तो MLA आपणाक येवपाक जायना आनी आपणाक भंय दिसता म्हणून तो भितरल्या कॅबिनान सांगता आनी भायर सांगता आपणाक येवपाक रायट ना म्हणून. आतां हितून हे सरपंच आनी सेक्रेटरी हे पिशे ते जाल्यार ते सांग तांकां कायदो खबर ना म्हणून तूं आतां फाल्यांच्या प्रेस कॉन्फरन्सान ते सांग की हेंच्यांनी लेटर धाडून तुका चूक केल्या आनी हे दोनूय बोणे आनी ह्या दोनाय बोण्यांनी त्या चेअरार बसपाची हेंची लायकी ना तेंच्यांनी घरा बसपाचें म्हणून पयलीं सांग. ते जर तूं सांगता जाल्यार हांव म्हाजी चूक मान्य करता. तूं क्लियर कर आमी डिमांड करून चुकला काय तेंच्यांनी लेटर घालून चुकला. कोण चुकला कोण बोणे ते आमकां कळपाक जाय. ग्रामस्थ बोणे ग्रामस्थ पिशे काय सरपंच आनी सेक्रेटरी जो बसला थंय बॉडी बसला ती पिशी हें आमकां क्लियर कट निळकंठान आपल्या प्रेस कॉन्फरन्स आयज ना जाल्यार फाल्यां तेणी सांगपाक जाय. आतां आमी तुमकां सांगलें की आमकां हो MLA कित्याक जाय आसलो कित्याक आमच्या गांवांत आयज पर्यंत आमच्या गांवांक कितें जाय कितें नाका हें विचारपाक निळकंठ अलंकारान आज पासून एकूय मिटींग घेतलेली ना. आमी फाटलीं 4-5 वर्सां मागता की यो आनी तुजो MLA फंड आमकां खंय घालतलो तो सांग पूण तो येना. निळकंठान सांगपाचें की तो म्हणटा आपूण लोकां वांगडा आसा आपूण 3 टर्म जाले लोकांचे डेव्हलपमेंट करता लोकांचे इश्यू अंडरस्टँड करता. निळकंठान इतलेंच सांगपाचें की तुवें गेल्या 3 वर्सांक खंयच्या खंयच्या गांवांनी खंयच्या खंयच्या वाड्यार खंयच्या खंयच्या पंचायतीन तुवें मिटींग घेतले रिगार्डींग डेव्हलपमेंटल वर्क्स टू अंडरस्टँड लोकल इश्यूज लोकांचे प्रॉब्लेम कितें आसा ते लोकांचे मागणे कितें आसा ते हे अंडरस्टँड करपाक तुवें खंयच्या वाड्यार खंयच्या गांवांत खंयच्या देवळान खंयच्या चर्ची भायर नाल खंयसरूय तुवें केन्ना मिटींग घेवन लोकां कडेन हे सगळें विचारलां तें आमकां तुवें सांगपाचें आनी तुज्या प्रेस कॉन्फरन्सीन क्लियर करपाचें की 3.5 वर्सां तुवें एज अ आमदार एज अ मिनिस्टर लोकांक लागून लोकां कडेन कितले फावट तूं गेलो हो आमचो प्रश्न आसा. आतां इम्पॉर्टंट गजाल ते म्हटल्यार तो म्हणटा की रोड वायडनिंगाक हांव लोकांक भोडकोन घालता उग्र भाशा वापरता आनी लोकांक चाळोवन घालता आनी तो संस्काराचे गजाली करता. ते संस्कार काडटात हांव मागीर पूण हांव जेन्ना उग्र भाशा काडटा म्हणटा ती भाशा काडपाचें कारण इतलेंच की तुमचे पंचायती तुमचे सरपंच आयज लोकांक नोटिसी काडून हॅरेसमेंट करता. पिर्णा गांवांत 150 वयर नोटिसी काडलाय निळकंठाक खबर आसा की ना. हांव जर लोकांक फटयता हांव जर लोकांक भोडकोन घालता जाल्यार तुज्या सरपंचान तुज्या बीजेपीच्या सरपंचान लोकांक पिर्णा गांवच्या 150च्या वयर लोकांक नोटिसी कित्याक काडले आनी ते नोटिसी काडला काय ना हेचें उत्तर निळकंठान आमकां दिवचें. आनी ते नोटिसी
कित्याक काडून लोकांक त्रासांत घातला आनी लोकांचे प्रेशर कित्याक वाडयला, लोकांक टेन्शन कित्याक दिला हें निळकंठान आमकां क्लियर करपाचें. तो म्हणटा हायकोर्टाचे मॅटर आनी हायकोर्टाचो प्रोसेस आहा तो चलत आसा आनी आमचो सरकार कायदो करतलो. आमच्या आमदारान जेन्ना असेंब्लीन हो विशय काडलो तेन्ना सीएमान सांगले की आमी तेजेर कितें तरी तोडगो काडटले म्हणून असेंब्ली सोंपच्या पयलीं. पूण असेंब्ली जाली तरी हेचेर अजून मेरेन कसलोच तोडगो येयल्लो ना. आमी क्लियर सांगता येयल्ले ना. आयज पासून त्या लोकांक जेंकां नोटीसी येयला तेंकां रिलीफ दिल्लो ना. अजून मेरेन तेंकां वाचोवपाक कायदो जाल्लो ना. जर जाला, निळकंठ म्हणटा कायदो जाला जाल्यार निळकंठान तो कायदो दाखोवचो. आमचो सिंपल डिमांड आसा. हांव जर भडकोवन घालता जाल्यार निळकंठान हांव रॉंग आसा आनी हांव फटींग आसा म्हणून प्रूव करपाचो विथ डॉक्युमेंट. प्रेस कॉन्फरन्स ऑफिस बसून घेता पळय थंय डॉक्युमेंट दाखय की ज्या लोकांक नोटीस येयला ते फेक, ती फटींगपणान ते नोटीसी लोकांनी पिनून भायर मारपाचे, दिवाळे कडेन नरकासुरा वांगडा ते जळोवपाचे म्हणून निळकंठान सांगपाचें. जर निळकंठा कडेन हिम्मत आसा निळकंठान हे प्रेस कॉन्फरन्साक सांगपाचें. 2021 जो रिजनल प्लॅन जालो तेन्ना निळकंठ हो काँग्रेसीन आसलो. 2011 काँग्रेसचो सरकार आसलो आनी हो निळकंठ ह्याच थिवी मतदारसंघाचो आमदार आसलो. जेन्ना काँग्रेसीन गांवांत 10 मीटर, 15 मीटर, 25 मीटर आनी 30 मीटरचे रस्ते दाखयले, थिवी मतदारसंघाच्या प्रत्येक पंचायतीन जावं ती पिर्णा, osnodे, थिवे, कोलवाळे, कामुर्ले, रेवाडे, नादोडे सगळ्या पंचायतींनी जे तेणी शिरसय जे तेणी 15 आनी 25 मीटरचे 30 मीटरचे रस्ते दाखयले तेन्ना निळकंठ हळर्णकर हो MLA आसलो. ह्याच काँग्रेसी वांगडा ह्याच सरकारान तो आसलो, मिनिस्टर आसलो. जाल्यार ह्या निळकंठान तेन्ना ह्या 10 मीटर, 15, 25, 30 मीटरच्या रस्त्यांक ऑब्जेक्शन कित्याक हाडूंक ना हेचें उत्तर आमकां ह्या निळकंठ हळर्णकरा कडल्यान जाय. तेणी प्रेस कॉन्फरन्स नेक्स्ट टायम घेताना सांगपाचें की 2011 आपूण हेका अपोज केल्लो म्हणून, ह्या रिजनल प्लॅनाक आनी ह्या रस्त्यांक अपोज केल्लो म्हणून. आयज जर लोक फोंडान पडला, लोकांक जर नोटीस येयला, हायकोर्टान जर ऑर्डरी काडला जाल्यार ते कित्याक काडला? ह्याच प्रोपोज रस्त्यांक लागून. आनी ह्याच प्रोपोज रस्त्यांक लागून आयज पंचायती शॉपांक वचोन टेपी लायता. आमच्या पिर्णाय टेपी लायला, हांगा थिवे टेपी लायला, osnodे टेपी लायला, कोलवाळे टेपी लायला, सगळ्या कामुर्ले तुमी टेपी लायल्यात, रेवाडे तुमी टेपी लायल्यात, शिरसय तुमी टेपी लायल्यात. प्रत्येक पंचायतीन हांगा टेपी लायल्ले आसा. पंचायती मेजॉरिटी पंचायत हे निळकंठ हळर्णकरा अंडर आसा, बीजेपीच्या अंडर आसा. तुम्ही जर हांव जर फटींग आनी हांव जर लोकांक चाळोवन घालता जाल्यार लोकांक टेपी लावन लोकांक चाळोवन कोणे घातले, लोकांक भंयान कोणी दवरले, हे निळकंठान आन्सर करपाची गरज आसा. तो एक सांगता की हांव खंय बेश्टेच खंय पब्लिसिटी करता, हिरोगिरी करता. जर तूं आमच्या ग्रामसभेन येयल्लो, जर तूं आमच्या पंचायतीन येयल्लो आनी आमचे विशय जर आयकलेले जाल्यार म्हाका थंय रस्त्यार येवपाची गरज नासली, अजिबात म्हाका गरज नासली. तुका कितें आहा तें लोकूच थंय विचारतले आसले. पूण तूं ते ग्रामसभेन येवंक ना. नेक्स्ट विशय येता तो कोलवाळेच्या देवळाचो. तूं म्हणटा आपूण कोलवाळचो आपूण रहिवासी, कोलवाळे जाला, कोलवाळचें देवूळ तुज्या सामकें काळजा कडेन आसा आनी तें केन्नाच मोडपाचें ना म्हणून. जशें हांवें सांगलें 2011 जेन्ना रिजनल प्लॅन जाल्लो तेन्ना कोलवाळचोय रिजनल प्लॅन त्याच टायमाचेर जाल्लो आनी तेन्ना तूं त्याच काँग्रेसच्या सरकारान आसलो. हांव प्लॅन दाखयता, हो कोलवाळचो रिजनल प्लॅन, हो नाक्या जो रोड येता हो वयर रेवाड्या वयता. हांगा रामाचें देवूळ आसा. हे रामाचें देवूळ हांगा मार्क केल्लें आसा. हे रामाचें देवूळ आमचें, तेचो फोटो आमी घातला ह्या प्लॅनाचेर. आनी हो तो स्ट्रक्चर, ह्या स्ट्रक्चराचेर जर तुमी पळयत हे 15 मीटर 15 मीटर MDR म्हणून बरयल्लें आसा. हो 15 मीटर MDR 2011 जेन्ना निळकंठ ह्या थिवी मतदारसंघाचो आमदार आसलो आनी ह्या काँग्रेसच्या सरकारान आसलो तेन्ना हो प्लॅन ह्या काँग्रेसीन तेन्ना केल्लो. तेन्ना हो 15 मीटर रस्तो हांगा मार्क केल्लो आसा. आनी तुमी पळोवपाक शकता हे रामाचे देवळाचो जो स्ट्रक्चर आसा तेतून
अर्ध्या स्ट्रक्चरा कडल्यान हो रोड मार्क केल्लो आसा, रोडाची प्रोपोज लायन गेल्ली आसा. हांगा तुम्ही पळयता मुद्दम ही लायन, ही जी डॉटेड लायन वयता ही रामाचे ब्लू कलरचे हे स्ट्रक्चर, आणि हांगा तुम्ही पळयता अर्धे देऊळ कट करता, हाफ देऊळ. आता हो प्लॅन फोटींग उलयता काय मनोज परब फोटींग उलयता हे निळकंठान सांगपाचें. प्लॅन फोटींग उलयता जो तुवें केल्लो, ज्या रामाच्या देवळाक तुवें हांगा 15 मिटरचो रस्तो दवरून रामाच्या देवळा वयल्यान तुवें हांगा लायन ओडली, तो निळकंठ हलनकर फोटींग हो प्लॅन फोटींग काय मनोज परब फोटींग हे ह्या निळकंठान आमकां सांगपाचें, आमकां कळपाक जाय. सगळ्या ग्रामस्थांक कळपाक जाय, पूर्ण कोलवाळच्या लोकांक कळपाक जाय की कोण फोटींग उलयता. मनोज परब चाळोवन घालता काय हो बीजेपीचो सरकार, आणि तेन्ना काँग्रेसचो हेंच्यांनी लायन ओडून आमचे देऊळ मोडपाक सोदतात. निळकंठान हेचेर प्रॉपर प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमकां सांगपाक जाय. आणि जर हांव फोटींग जाल्यार निळकंठान सांगपाक जाय की हो जो रोड आसा हो फेक, हे जे हांव कितें दाखयता हे फेक, हे निळकंठान दाखोवपाक जाय, प्रूव करपाक जाय. निळकंठान सांगपाक जाय ही जी लायन ओडल्या ही सरकारान त्याच्या तेन्ना काँग्रेसच्या ओडूंक ना आनी आयज बीजेपीच्या ओडूंक ना म्हणून ह्या निळकंठान प्रूव करपाचें. निळकंठान सांगपाचें की हो 15 मिटर MDR रोड जो कोलवाळचे देऊळ अर्दे व्हरता तो रोड डिनोटिफाय केला म्हणून तेणी सर्क्युलर आमकां दाखोवपाचें. कोलवाळचे देऊळ ह्या रोडा पासून वाचोवपाक लागून हो 15 मिटरचो रोड आसा हो आसा तसोच दवरला, हेचे डिनोटिफिकेशन सर्क्युलर ह्या निळकंठान आमकां दाखोवपाचें. आणि हे जर निळकंठ करता, हांव निळकंठाची कोलवाळच्या देवळा कडेन रावन नाक्यार रावन सगळ्या फुड्यान माफी मागता, सगळ्या फुड्यान हात जोडून हेची माफी मागता जर हो प्रूव करता की आमी फोटींग उलयता म्हणून कोलवाळच्या रामाच्या स्ट्रक्चरा वयल्यान हेंच्यांनी लायन ओडूंक ना म्हणून, प्रोपोज रोड व्हरोंक ना म्हणून. आणि आयज ह्याच प्रोपोज रोडाच्या वयल्यान तुम्ही आयज कोलवाळच्या सगळ्या शॉपांक तुम्ही नोटीसी काडल्या एज पर हायकोर्ट ऑर्डर. आणि हायकोर्ट ऑर्डर जर तू म्हणटा इतले लायटली घेता जाल्यार तुमचो सरकार कित्याक तो एफिडेविट दिना की आमचे रोड आसा तशेंच आसुनी आनी आमी कोलवाळचो रोड आसा ना जाल्यार गोंयभरचे जे रोड आसा ते आसा तशेंच दवरता, आमकां रोड वायडनींग नाका आनी आमी RP 2021 स्क्रॅप करता आनी कोर्टान ह्या मॅटरान पडपाचें ना म्हणून कित्याक एफिडेविट दिना? कित्याक तुम्ही कोर्टाच्या भियोन तुम्ही सगळे जाण गोंयकारांक नोटीसी धाडटा, शॉपांक नोटीसी धाडटा. आयज तुम्ही शॉपांक धाडल्या, फाल्यां तुम्ही घरांक धाडटले आनी लास्ट तुम्ही देवळांक, चर्चींक आनी कपेलांक धाडटले. हे आमकां सगळें खबर आहा. एक पीस करून तुम्ही लोकांक डिवायड अँड रूल करतात. आणि तू जो सांगता कोलवाळच्या देवळाक आपूण सांगला मोडूंक ना म्हणून, जेन्ना अस्नोडचे भुरगे तुका मेळपाक गेल्ले तुज्या ऑफिसान 20-25 जाण, तेन्ना त्या भुरग्यांक तुवें सांगला की आपूण तुमकां सांगता कोलवाळचे देऊळ मोडटा, तुम्ही तुमची शॉपां घेवन आपल्या कडेन कित्याक येयल्यात काय म्हणून. आनी जर तू सांगता हे तुवें मोडोंक ना, यो थंय राष्ट्रोळ्या कडेन अस्नोडच्या आनी नाल्लार हात दवर आनी सांग आपूण हे मोडोंक ना म्हणून. नाजाल्यार अस्नोडचे जे भुरगे तुज्या वांगडा तुज्या ऑफिसान येयल्ले, तुज्या कडेन आपली शॉपां वाचोवपाक लागून तुज्या कडेन पांयां पडोन येयल्ले आमकां सेव कर म्हणून, हांव त्या भुरग्यांक उबे करता, ते सांगतले नाल्लार हात दवरून की तुवें हें म्हटलां म्हणून. पळोवया कोण फोटींग तो. आमच्या सरपंचाक सुद्धा तुवें सांगला, आमच्या सरपंचा वांगडा आनी 2 जाण गेल्ले तेंच्यांनी म्हाका सांगला, डायरेक्ट VDCच्या मिटिंगेक सांगला की तुवें हे उतार काडला की कोलवाळचे देऊळ मोडटा जाल्यार आमी पिरणाची शॉपां कितें सेव करतले, ही तुवें उतरां काडला. हे तूं फोटींग जर आमी जर फोटींग उलयता दवर नाल्लार हात आनी प्रूव कर आमी फोटींग म्हणून. लोकांक पिशान काडनाका. हे पळय लायनी कोलवाळच्या सगळ्या लोकांक सांगता, हो तुमचो MLA निळकंठ हलनकर जो आपूण कोलवाळकार म्हणटा, ह्याच निळकंठान जेन्ना काँग्रेस सरकारान आसलो, रिजनल प्लॅन 2021 तयार जाल्लो तेन्ना कोलवाळच्या देवळा वयल्यान 15 मिटरचो रोड हिनी प्लॅन केला, स्ट्रक्चरा वयल्यान प्रोपोज लायन ओडल्या आनी आतां हो सरकारान BJPन गेला आनी आतां तुमच्या शॉपांक नोटीसी काडटा, फुडें हो देवूळूय मोडटलो. प्रूव करपाचें न्ही ना म्हणून, देऊळ मोडचो ना, हो रोड डिनोटिफाय केला म्हणून कागदपत्र दिन दाखोवपाचें, सर्क्युलर दिन दाखोवपाचो. आनी हे जर निळकंठ दाखयता 2 दिसां भितर, हांव चॅलेंज करता, हांव निळकंठाक नाक्याचेर कोलवाळच्या देवळा कडेन येवन माफी मागता, जाहीर माफी मागता हांव चुकलो म्हणून. तें दाखोवचें, पिर्णा गांवच्या सगळ्या लोकांक दाखोवचें की जे तुमकां नोटीस धाडल्या ते फेक आनी पिर्णाच्यान रस्तो जावचो ना म्हणून व्हडलो. पिर्णा गांवचे सगळे नोटीस आहा ते नल अँड वॉइड केला म्हणून सरकारान सर्क्युलर काडला म्हणून हेणी दाखोवचें.
आयज तुम्ही सांगता माझे घर, हें घर, तें घर. माझे घरान खंयसर बरयला माझे घर जाल्यार हायकोर्टान अजून मेरेन तुम्ही एफिडेविट कित्याक दिनात? माझे घर स्कीम काडले आनी सगळे नोटीसी नल अँड वॉइड म्हणून. ह्या सरकारान अजून मेरेन रोडा वयले शॉपांक वाचोवपाक अजून मेरेन कांयच करूंक ना. जर केल्लें आनी जर केला जाल्यार ह्या सरकारान सर्क्युलर काढला काय ना, जितले नोटीसी हजारांनी नोटीसी आज गोंयभर लोकांक गेला ते नल अँड वॉइड ते डस्टबिनान मारपाचे, ते नरकासुरा वांगडा जळोवपाचे म्हणून ह्या सरकारान ऑर्डर काढले काय ना ही आमकां पळोवपाक जाय आनी ती ह्या निळकंठ हलर्णकारान दाखोवची. जेन्ना अस्नोडच्या लोकांक गरज असली तेन्ना तूं येवंक ना, पिर्णाच्या लोकांक गरज आसली तेन्ना तूं येवंक ना, तांकां लागून तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेवंक ना एक्सप्लेन करपाक बाबा तुमची शॉपां वयची ना म्हणून. पूण आमकां भिवन रेव्होल्युशनरी गोवन्साक भिवन तुवें थंयसर प्रेस कॉन्फरन्स काल घेतली आज सकाळी घेतली कित्याक तुका रातभर झॅम पडोंक ना म्हणून सकाळी परते तुवें रिपोर्टरांक आपयले, परती तुवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. तूं म्हणटा आपूण कोलवाळचो ग्रामस्थ आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणटा भायल्या लोकांक पयलीं सपोर्ट, भायल्या लोकांचो विशय घेतलो थंय मतां पडोंक ना म्हणून आमी आनी कितें केलें तुका सांगता. पयल्याच इलेक्शनाक 1 रुपया कोणाक वाडच्या आदी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान ह्याच मतदारसंघात 5,000 मतां काडली. 5,000 1 रुपया कोणाक दिवच्या आदी तुमच्या भशेन लोकांक फेक आमिशां दाखोवंक ना, लोकांक पाकिटां वाडोवंक ना, लोकांक धमक्यो दिवंक ना, स्किमी बंद जातले म्हणून सांगोंक ना, लोकांक गव्हर्नमेंट जॉबाक लायता म्हणून फटोवंक ना. आमी ते बस्तींनी वचून वोटींग करूं हें करूंक ना, प्रचार करूंक ना, मायग्रंटांची वोट घेवंक ना. आयज हो कोलवाळे आपूण म्हणटा निळकंठ हलर्णकर आपूण कोलवाळचो ग्रामस्थ. ह्याच कोलवाळे मतदार कोलवाळच्या गांवांत कोलवाळच्या पंचायतीन तुवें ऑलमोस्ट 1,000 मायग्रंटांची वोटींग कार्डां तुवें केला. 1,000. कोलवाळच्या लोकांक सांगपाक सोदता की ह्याच निळकंठान हेच्या पयलीं जेन्ना सरपंच जाल्लो तेन्ना तिणी हाडून कोलवाळची स्क्रॅप यार्डां हाडून पाड घातली. आयज कोलवाळे आख्ख्या गोंयांत स्क्रॅप यार्डांचो हब करून हेणी दवरला, जे हेका फायनान्स करतात इलेक्शनाक, जेंची भुरगीं हेच्या स्कुलान वयतात आनी आमच्या भुरग्यांक ह्या भुरग्यां वांगडा ह्या मायग्रंटांच्या भुरग्यां वांगडा शिकचें पडटा. होच निळकंठान कोलवाळच्या गांवांत 1,000 मतदार तयार करून दवरला भायले. ह्या निळकंठान ना म्हणपाचें. ह्या निळकंठान आमकां सांगपाचें की आपूण त्या मायग्रंटांच्या वोटाचेर जिकान आनी आपणाक तेंची गरज ना आनी आपूण तेंच्या केन्नाच बस्तीन कॅम्पेन करपाक वचोंक ना म्हणून निळकंठान क्लियर कट सांगपाचें. आयज जर तूं कोलवाळचो सुपुत्र, कोलवाळचो चेडो, कोलवाळचो नागरीक जाल्यार कोलवाळेन तुवें 1,000 मायग्रंट वोटर्स कशे हाडले आनी तांकां गव्हर्नमेंट जॉब तुवें कशे दिले, तांकां गव्हर्नमेंटाचे स्किमी कशे दिले आनी तेंची घरां रेग्युलरायज कशी केली आनी तेंचे धंदे इल्लिगल थंयसर कशे तूं चलोवपाक दिता निळकंठान आन्सर दिवपाची गरज आसा. निळकंठा कडल्यान आमकां हेचो आन्सर जाय. आयज ह्या मतदारसंघान आमी ज्या बसला गांवांत थिवे हांगा थिवीची लालाकी बस्तीक तुका 2010 तुका कंप्लेंट गेल्ले लोकां कडल्यान रिक्वेस्ट केल्ली की लालाकी बस्ती मोड म्हणून. तुवें कित्याक इतली वर्सां मोडूंक ना? आमकां कित्याक वयचें पडलें? आमकां कित्याक कंप्लेनी फायल करचे पडले? आमकां कित्याक मिनिस्टराच्या फाटी लागचें पडलें? तुवें कित्याक मोडूंक ना? कित्याक तुजी वोट बँक आहा म्हणून. ह्या मतदारसंघात ऑलमोस्ट ह्या निळकंठान 3,500 ते 4,000 मायग्रंट वोटींग करून दवरलेली आसा. लक्षांत दवरा, 3,500 ते 4,000 मायग्रंट वोटींग हेणी करून दवरलेलें आनी तेंच्या खुस्ताचेर आयज हो उठ्ठा. तेंच्या खुस्ताचेर आयज हो उठ्ठा. काल पासून जे तुज्या वांगडा कोण भोंवताले अस्नोडचे तेच्या भुरग्याक गव्हर्नमेंट जॉब तुवें लायला. महाराष्ट्रीयन तो कोण तो अस्नोडच्या लोकांक खबर आसा. जेन्ना आमचे अस्नोडचे भुरगे बेकार आसा तूं मायग्रंटांच्या भुरग्यांक तुज्या वांगडा भोंवता म्हणून तांकां जॉब दिता आनी आमच्या भुरग्यांक बेकार दवरता. ह्या निळकंठान आमकां आन्सर दिवपाची गरज आसा. कोलवाळची जी तुवें वाट लायल्या, कोलवाळेची इंडस्ट्री हाडून आमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो तुवें दिवंक ना. निळकंठान डेटा आउट करपाचो की कोलवाळच्या भुरग्यांक कितले इंडस्ट्री आसा, भितर गोंयकार कितले आसा, कोलवाळकार कितले आसा, तो इशू तेणी घेतला काय ना. जेन्ना बिनानीचो विशय जालो, बिनानीचे भुरगे जेन्ना हेच्या कडेन गेले तेन्ना हेणी सांगले तुमी विशय घे, आपूण कितें करूं. हो फॅक्टरीज अँड बॉयलराचो मिनिस्टर, ते बिनानीन एक्सिडंट जाता 6 म्हयन्या पयलीं, तांकां वॉर्निंग दिवपाचो सोडून हो तेंच्या कडेन सेटिंगां करता. आनी थंय जर स्फोट जाल्लो, तो जर बॉयलर जर फुटलोलो जाल्यार कितलेशे 100च्या वयर भुरगे ते मरता आसले, जीव वयता आसलो. हो एज अ फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स मिनिस्टर पासून फेल जाला. गोरवा कुत्र्या माजरांचो मिनिस्टर आसा थंयसरूय हो फेल जाला. प्रत्येक गजालीक हो फक्त फेल जाल्लो आसा. आयज
हो सांगता भायल्याचे जेन्ना विशय जालो तो सांगता गोवा इज अ कंज्यूम स्टेट म्हणून. आतां कंज्यूम स्टेट म्हटल्यार हांवें हो शब्द पयले फावट आयकला. कंज्यूम स्टेट म्हटल्यार कितें, हेचो अर्थ तेणी सांगपाक जाय. तो कितें कंज्यूम स्टेट म्हटल्यार कितें म्हणपाक सोदता. तो सांगता की गोंयांत खंय सगळें कितें येता तें भायलेच येता, सगळे भायले येता म्हणजे जे कोण भायले घेवन येता तांकां गोंयांतूच दवरपाचें, असं तुजें अशें म्हणणें आहा. आनी म्हणून तूं आयज भरता, म्हणून आयज तुवें सगळे कोलवाळे मायग्रंटांनी आनी आख्खे थिवी मतदारसंघ मायग्रंटांक दिवपाक तुवें चिंतला. तूं सांगता आपूण प्रत्येक फावटी ह्या मतदारसंघाचे विचार करता. तुका जुव्याचो ब्रिजाचो जेन्ना विशय जालो तेन्ना जुव्यार तुका आमकां हाडचो पडलो. आमी थंय पावले, आमी व्हिडिओ काडले, आमी लोकां वांगडा रावले म्हणून तुका थंय येवन फोर्सफुली तुका थंय व्हिडिओ काडचो पडलो. फोर्सफुली, नाजाल्यार त्या लोकांक पळय पासून नासलो तूं. आनी आतां सुद्दां तुजे प्रेस कॉन्फरन्स घेता, ते प्रेस कॉन्फरन्स फाल्यां परती प्रेस कॉन्फरन्स घे. तूं म्हाका म्हाजे संस्कार सांगता आनी संस्कार भाशा सांगता. आमी तरी भाशेचेरूच आसा. तुवें त्या मुशीर कोलवाळच्या गांवांत ह्या रामाच्या स्थानाचेर तुवें कसले कसले स्क्रॅप यार्ड वाले भरून दवरला पळय, तांकां तेंच्या स्कुलांनी तुज्या एडमिशन दिला पळय, ते चॅक कर. आनी तुजे कितें संस्कार आसा पळय ते मातशे सारके घरा बसोन तेजेर विचार कर. त्या संस्काराचेर स्क्रॅप यार्डां हाडपाचो तुजो संस्कार, क्रिमिनलांक भितर दवरपाचें त्या स्क्रॅप यार्डान तुजो संस्कार, इल्लिगल वोटींग कार्डां करपाचो तुजो संस्कार, हाऊस नंबर नासतना थंय वोटींग कार्डां रोलाचेर घालपाचो तुजो संस्कार, तेंची इल्लिगल घरां थंय बांदून दिवपाची तांकां आनी रेग्युलरायज करपाचे तुजे संस्कार, ह्या मायग्रंटा वांगडा आमच्या भुरग्यांनी स्कुलान बसपाचे हे तुजे संस्कार. जेन्ना तूं इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, आख्खो लोक तुका रावलात आनी तूं तांकां तोंड दाखयना, हे तुजे संस्कार. जेन्ना एक पंचायत तुका लेटर करता तूं ग्रामसभेक यो म्हणून, ते लेटराक तूं कॅर करिना, हे तुजे संस्कार. गेली 3.5 वर्सां तूं खंयच्याच वाड्यार वचून लोकांचे प्रश्न कितें आहा हे तूं विचारिना, हे तुजे संस्कार. सांग आमकां संस्कार. आतां हें सुरवात जाल्ली आसा आनी तुवें हेंय सांगलां की आमी कापास्तादार इलेक्शनाक रावपाचें आनी जिखोवन दाखोवपाचें. आमी इलेक्शनाकूय रावतले आनी जिखोनूय दाखयतले. तुजे लास्ट 1.5 म्हयनो उरला, लास्ट 1.5 वरां उरला. एन्जॉय कर. फुडले फावट रेव्होल्युशनरी गोंस थिवी मतदारसंघ जिखतलो हें कन्फर्म आसा. हेच्या पयलीं त्या विश्वजीत राण्यान आमकां चॅलेंज केल्ली की तुमी जिखोवन दाखयना, IIT बंद करून दाखयले, ती बंद करून आमी दाखयली. तेणे सांगलेलें इलेक्शनाक रावा, जिखोवन दाखया. आमी जिखोवन दाखयले. तुम्ही आमकां तेन्ना सांगलेले पोगो बिल असेंब्लीन मांडून दाखया म्हणून, जिखोन येया म्हणून. ते आमी मांडले आनी तेच तुमच्या सीएमान गेले असेंब्लीक, मान्य केले की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन इज ऑलरेडी डिफायन्ड. कायद्यान बरयल्लो आसा, तुमच्याच सीएमान हे केला. आमी इतलेच निळकंठा कडेन मागता, फाल्यां प्रेस कॉन्फरन्स घे. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट, आतां तूं अस्नोड्या वचपाचो आसतलो, प्रेस कॉन्फरन्स घे आनी सांग चोरा भाशेन येवं नाका आनी चोरा भाशेन पळोवं नाका. MLA तूं, मिनिस्टर तूं, डिक्लेअर कर आपूण येतलो म्हणून. प्रेस कॉन्फरन्स घे, अस्नोडच्या लोकांक सांग. हांव जेन्ना भोंवताले अस्नोड्या तेन्ना लोक म्हाका विचारताले, म्हणटाले गेल्या फावटी आमी निळकंठ भाईक मतां मारलेली, निळकंठ भाई येता काय म्हणून आमी रावल्ले. तो येयल्लो जाल्यार आमी आरत काडटा आसले, तेची ओवाळटा आसले, फुलाकारां म्हणोगली, आमी तेच्या गळ्यान हार घालून स्वागत करता आसले. पूण तो येवंक ना. ते हारूय कुसल्यार ती आरतूय पालावली, पूण तूं पावोंक ना. आतां वच, अस्नोडचे लोक तुका फुलांचे हार स्पेशल घेवन रावला, आरत घेवन रावला, मोराण्याचे काशी भायर काडून दवरला. बरें तापयल्ले आसा, पावस पडला, मातशें वत पडनी मागीर चल, बरें कडकडीत पेटोनी. तूं येयल्या उपरांत सगळे अस्नोडचे लोक तुका रावल्ले आसा. सो रिक्वेस्ट करता, जशें तुवें 2 प्रेस कॉन्फरन्सी रातच्या 12 वरां भितर घेतल्या तशीच प्रेस कॉन्फरन्स घे. अस्नोड्या तूं केन्ना वयतलो? पुलिसांक घेवन वयतलो काय विदावट पुलीस वयतलो? 30-40 कार्यकर्ते व्हरतलो काय थोड्याच मनशांक घेवन वयतलो? कितें तें सगळें सांग. लोक तुका रावल्ले आसा तुजें वेलकम करपाक, तुजो सत्कार करपाक, आनी तुका जो रिस्पेक्ट जो दिवपाक जाय तो रिस्पेक्ट दिवपाक तुका सगळे अस्नोडकार रावल्ले. आतां तूं म्हणटाय, तुवें एक उतार काडले की पिर्णाच्या लोकांनी आपणाक कांयच विचारूंक ना म्हणून. तूं पिर्णाच्या दुकानांनी कितलो वेळ रावलो विचारपाक? ते GST कितें ते सांगच्या आदी ते दिले पॅम्पलेट पळो. पोस्टमॅन सुद्दां गजाली मारता रावता आनी घरा येताना. गोंयचे पोस्टमॅन आसले पळय ते सुद्दां जेन्ना लेटर दिवपाक वयताले पळय तेन्ना मातशे गजाली मारी 5 मिनटां. बाबा कसो आहा, काकी कशी आहा, ती च्या बीन पिताले. तूं पळो मरे,
सोलापूरचे बीन येता पळय पोस्टमॅन आतां दिवन वयता तो सोलापूरचो पोस्टमॅन कसो तूं येयलो सगळ्या पिरणाच्या शॉपांक ते पेम्पलेटां वाटली आनी पळो अरे 15 मिनटांक तूं 25 शॉपां करता कंप्लीट आनी इतल्या फास्ट तूं जीएसटी तुजे मोदीचे एक्सप्लेन करता लोकांक पेन ड्रायव्ह बीन दिवन गेला कितें लोकांक तूं काय हात दवरून गेल्यार खंयच्या बाबा भशेन सामको चमत्कार निळकंठ बाबान हात दवरलो आनी लोकांक सगळे जीएसटीची नॉलेज सगळ्या शॉपवाल्यांक तकलेन पावली अशें बीन हात दिलो कनेक्शन बीन कितें केला काय हात दिल्या उपरांत सगळी नॉलेज पास जाता थंय ते महाभारतान रामायणान बीन दाखयता तशें कितें आहा काय पावर तुज्या कडेन जाल्यार कित्याक तुवें एक्सप्लेन करूंक ना लोकांक राव आसलो मरे सुजागात कित्याक धांवतालो एमएलए तूं आमदार तूं कर आसले मरे मोदीचे तुजे कितें आहा पळय स्वप्न ते सारकें पावोनी आहले मरे लोकां कडेन कित्याक कळ्ळो अर्दी शॉपां कित्याक सोडली तेंची मतां नाका तुका भियालो परत ते क्वेश्चन विचारतले म्हणून परतो यो हांव मागता निळकंठा कडेन यो आमच्या ग्रामसभेक येयना जाल्यार तुका दिसता ग्रामसभेक तुका येवपाक रायट ना तुका खबर नासतली सोड मिटींग आपोवया बरी पेजात बरो वॉटरप्रूफ माटो घालया सगळो स्पॉन्सर आमी करता पंचायतीन करपाची गरज ना रेव्होल्युशनरी गॉन्स फूल खर्च काडटा कितें जाता ते माटो घालया बरी सावंड सिस्टम घालया तूं येता तेन्ना बँड आपोवया बरे फोलियो बिलियो वाटेर लावया रेड कार्पेट जाय जाल्यार घालया बरो गुलाबांचो कडकडीत सामक्या तांबड्या गुलाबांचो पावरफूल हार तुका हाडया हार गळ्यान घालून तुजें स्वागत करया तुका नाल आनी एक शाल दिवन तुका स्टेजीर बसोवया आनी मागीर मिटींग चालू करया यो फक्त तारीख वेळ आमकां सांग आमी तयार आसा आनी जे जे तुका आमी सांगला ते तूं आमकां रॉंग प्रूव करून दाखय रामाच्या देवळाच्या स्ट्रक्चरा वयल्यान रस्तो ओडूंक ना म्हणून तूं आमकां सांग जी जे नोटीसी तुज्या पंचायतीन धाडल्या ती फेक आसा म्हणून तूं आमकां सांग ते सगळे फोटींग ते आतां तुमी कोणाकूच रिप्लाय करपाची ना तेचे जे सर्क्युलर्स तुमच्या गव्हर्मेंटान काडला सगळी शॉपां वाचोवपाक ते आमकां सांग आमकां कळपाक जाय आनी मनोज परब लोकांक बेश्टो भडकयता हें प्रूव कर हें जर तूं प्रूव करता हांव तुजी जाहीर माफी मागपाक तयार आसा देव बरें करूं